दिवचल बाजार वाठारांत कांय अनोळखी भौशीक सुवातेर सोरो पिवन धुमाकूळ घालतात। सुवात दूषित करून लोकांक त्रास दितात। देखून थळावे दुकानदार आणि लोक सुरक्षेविशीं हुस्को उक्तायतात। साबार वेळा कागाळी करून अखेरेक पुलिसांनी एकल्याक ताब्यात घेतलो। पळयात पुराय बातमी। भौशीक सुवातेर सोरो पिवन धुमाकूळ घालप्यांक लागून दिवचलच्या दुकानदारांक असुरक्षितताय जाणवता। हे फाटभुंयेर दिवचल बाजार वाठारांतल्या गणेश मंडळान कागाळ करून सोरो पिवन लोकांक त्रास दिवपी एकल्याक ताब्यात घेतलो आनी ताका पुलिसांच्या हवाले केलो। दुकानदार, विक्रेते आनी भोंवडेकारांक हुस्को करपी दिवचल मार्केटांत अशे तरेच्यो घडणुको खूब फावटी घडत आसात। ताणें पुलिसांक ह्या वाठारांत चड नेमान गस्त घालपाची मागणी केल्या। भौशीक उपद्रव करप्यांचेरय खर कारवाय करपाचोय उलो मारला। हांव सद्या डिचोली गणेश मंडपान आसा आनी आमची तयारी जोरान चालू आसा। आज एक इन्सिडंट घडलो हांगा की एक काही व्यक्ती एक आसा ती सदींच हांगा ह्या मंडपान येवन घाण करता आनी सकाळी रातचो न्हिदोवन थंय मुतता आनी घाण करून वयता आनी सकाळी नाच जाता। पूण तरी आसतना हांव सगळ्या दिवचलच्या नागरिकांक तशेंच इतर जे मार्केटान वेपारी आसा तांकां विनंती करता, अशें जर कोणी लोक तांकां गावले दिसले घाण करताले मंडपाचे आमी कितकेशे जे दिवचलकार सबंद दिवचलकार आसा हो सार्वजनीक गणपती आसा हो दिवचलकारांचो असल्या कारणान हे पावित्र हांगा लागता। त्या खातीर सगळ्या दिवचलच्या नागरिकांक अशें काही हांगा जर गोश्टी घडल्यो जाल्यार त्वरीत तेंच्यांनी आमच्या मंडळा कडेन संपर्क करचो किंवा अश्यो गोश्टी पुलिशेच्या देखरेखी खाली तांकां दाखोवन दिवच्यो। आयज अशेंच एक इन्सिडंट जाला तो आयज समोर दिसता म्हाज्या फाटल्यान दिसता तो ताका आमी बसोवन दवरला आनी पुलीस जी आसा ती आपली कारवाई आतां करतले। आमी पुलिसांक आपयल्या त्या जागांनी अशे काही जे व्यक्ती आसात जे काही अशे दिवचलेक जे नाचधूस करणारे काही हांगा मनीस थोडे आसात ते येवन रातचे सोरो पिवन आनी वेगळे कितें ड्रग्स वगैरे घेवन हांगा अश्यो वेगवेगळ्यो गोश्टी हांगा घडलेल्यो आसा। काही महिलांचे हात घालप जाल्लो आसा, काही महिलांची छेडछाड केली वयताली, असे काही लोक हांगा रातचे घडलेले वयता। पूण हांव पुलिसांकूय एक विनंती करता की पेट्रोलिंग आसा ते रातचे हांगा करचें। अशे लोकांक आसा ते मार्केटान हांगा खंयसर बेशिस्तपणान वागोवंक दिवचें न्हू आनी तांकां वेवस्थीतपणे तेंची काळजी म्हणजे वेवस्थीतपणे तांकां तेंचेर कारवाई करची अशें हांव त्या दिवचलच्या पुलीस स्टेशनाक लागीं मागता आनी रिक्वेस्टूय करता। कितें पळय हांगा घाण जाता येवन हांगा पुशावण करता सगळे जाण हे बेबी येता मुततात आनी कितें करतात कोणूच हांगा पळयना येवन। त्या पुलिसांक सांगलें पुलिसूय आयकनासले। आतां तेंच्यांनी आतां येवन ताका हे केलो म्हणून सांग तेंच्यांनी कमिटीच्या मनशांनी तांकां फोन करून आपण हाडून येलो ताका। हे आमकां सगळें सुरक्षीत जाय हांगासर बसता पळय हे घाण हांगासर सुद्दां पळय उदक भरला कोणूच पळयना हांगा येवन। आतां आमकां तेंच्यांनी येवन पळोवपाचें आनी सगळें निवळ करून घेवपाचें। आतां चवथीचे दीस निवळसाण नाच मार्केटान आमच्या सगळ्या पुरुशापणां न्ही आतां हो धरला पळय तशें आनीक गोश्टी घडल्या हांगा पयलीं ह्या पयलीं ना तशें घडोवंक ना। हो पयलो जाता येयला हांगासर आनी अशें पुरुशापण केलां देवाच्या जाग्यार मुतला सांगलें आमी कितके फावटी ताका बसो नाका म्हटल्यार ताका बसता येवन तो मुतता रातचो सगळें घाण करता। मागीर आमी ताका आतां पुलिसांक सांगलें पुलिसांनी आयकूंक ना। आतां तेंच्यांनी फोन केलो तेन्ना येवन व्हेलो ताका। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।